एक निर्णय घेतला की ब्रेस्तार सांचे पासून म्हणजे फाल्यां सांचे पासून सोमारा सकाळपर्यंत लॉकडावन करपाचो निर्णय जो आसा हो सरकारान घेतला. हितूर म्हणजे लोकांनी परत सांगता पॅनीक जावन वचपाची गरज ना. एसेन्शियल सर्विसीस सगळ्यो इन्क्लुडींग ग्रॉसरी आयटम्स जे लागता आमकां आनी किचन्स ही होम डिलिव्हरी खातीर ही चालू उरतली. खंयचीच किचन्स बंद उरची ना. एसेन्शियल ब्रेस्तार सांचे पासून सोमार दीस सकाळी. ब्रेस्तार आमचे एक्चुअली धांक लॉकडावन म्हणजे नायट कर्फ्यू लागतालो, बट ब्रेस्तार दीस आमी 7 उपरांत म्हणूं येता, कारण ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज हितूर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट हो पुराय बंद उरतलो. ब्रेस्तार दीस सांचे, ब्रेस्तार शुक्रार शेनवार आयतार आनी सोमार दीस सकाळी नॉर्मल एक्टिविटी चालू उरतल्यो. हो, सोमारच्यान सकाळी परत एकदा नॉर्मल एक्टिविटीज चालू उरतल्यो. रिपीट करता, सोमारच्यान फुडें. आनी हेका लागून खंयचेच म्हणजे एसेन्शियल सर्विसीस सगळ्यो चालू उरतल्यो. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बंद आसतलो. ज्यो इंडस्ट्रियल सर्विसीस आसा जेची बंद ज्यो आहा पळय न्ही इंडस्ट्रियल सर्विसीस त्यांच्या विदीन द कॅम्पसीस तांच्यो चालू आसतल्यो. इंडस्ट्रियल सर्विसीस आमी बंद करिना. तांच्यांनी ट्रान्सपोर्ट जो आसा आपल्या लोकां खातीर तांच्यांनी एवेलेबल करचो. त्या ती इंडस्ट्रियल सर्विसीस ह्यो चालू उरतल्यो. तांच्यांनी बाकीचे सगळी प्रिकॉशन्स जी आसा ही घेवची. हेजो डिटेलान नोटिफिकेशन आयज सांजचे 5 पर्यंत हे दोनूय कलेक्टरा कडल्यान इशू केले वयतले. फक्त मार्केट्स जी आसा ही जी भरताली ओके ती जी आसा ही मार्केट ह्या 2 दिसाच्या मदीं जो बाजार भरता तो बाजार जो आसा हो बंद उरतलो. ओके. गव्हर्मेंट एसेन्शियल सर्विसीस चालू उरतल्यो. एसेन्शियल सर्विसीसान ज्यो ज्यो येता तितके चालू उरतले, बाकीचे बंद आसतले. प्रायवेट हांवें ज्या पद्दतीन सांगला की विदीन देअर कॅम्पसीस ज्यो तेंच्यो ज्यो काही कंपनीज बंद करूं शकना, जाका चलोवपाक जाय त्यो चालू उरतल्यो. ताका आमी डिस्टर्ब करचे ना. कॅसिनोज बंद उरतले. हय. सो ओके. सगळे बार एंड रेस्टॉरंट तेंच्यांनी डेलिव्हरी दिवं येता थंयसर चालू उरचे ना. आमी किचन बंद उरचे ना आनी बाकीचे जाका होम डिलिव्हरी दिवपाक जाय तेंच्यांनी डिलिव्हरी दिवं येता. हय हय बंद उरतले. हां, जीवन आवश्यक सगळ्यो वस्तू जितक्यो लागता तितक्यो सगळ्यो चालू उरतल्यो. तेंच्यांनी येवन घेवन वता येता. त्या खातीर त्यो दीसभर चालू आसतले. आमी टायम दवरूंक ना. तो जर टायम दवरलो जाल्यार परत गर्दी जातली. कोणीच पॅनीक आमकां खूब खरेदी करपाक जाय म्हणून करचें आनी ते दीसभर चालू आसतले. म्हणजे जे ग्रॉसरी आयटम जितके आसा ते खंयचेच शॉप बंद उरचे ना. ओके. बॉर्डर चालू आसतल्यो. ट्रान्सपोर्टेशन सगळें ज्या पद्दतीन चालू आहा त्या पद्दतीन चालू आसतलें. ना, होम डिलिव्हरी त्यांनी येवन घेवन वयचें. थंयसर रेस्टॉरंट चालू आसचें ना, घेवन वयचें. किचन चालू आसतली, घेवन येता. ओके. बाकीची डिटेल्स जी आसा ही दोनूय कलेक्टरा कडल्यान ऑर्डर काडली वयतली. त्या खातीर परत एकदां म्हणजे हांव वाडट्यो केसीस लक्षांत घेवन सगळ्या लोकां कडेन आव्हान करता. एटलिस्ट म्हणजे बऱ्याच जाणांचो की ही चेन ब्रेक करपा खातीर हे आमी परत एकदां एक 4 दीस जे म्हटल्यार ब्रेस्तार शुक्रार शेनवार आयतार सोमारच्यान सुरळीत चलतले. लेबरांनी पॅनीक जावन वयचें न्ही. हांव परत सांगता म्हणजे लेबरांनी सोमारच्यान सुरळीत रित्या सगळ्यो एक्टिविटीज ज्यो आसा ह्यो चालू उरतल्यो.